सगळ्या लागीं म्हाका आमच्या मानेस्तां खातीर एक कर्मकार सांगता। ह्या पुस्तकाचो अणकार करपी डॉक्टर पांडुरंग फळदेसाय तांचे विशीं सांगचे म्हळ्यार ते गोंयचे ज्येष्ठ लोकवेद संशोधक आनी लेखक। आज मेरेन तांणी तांची तरेकवार सांस्कृतीक विशयावयली कोंकणी, मराठी, इंग्लीश भाशांतली 16 पुस्तकां उजवाडा आयल्यात। फादर थॉमस स्टीफन्साची संस्कृतीक भावपणाची रुजवण हे तांचे दुसरे अणकारीत पुस्तक। काणकोणचो संस्कृतीक इतिहास ह्या विशयाचेर तांणी PhD मेळयल्या। तांणी केल्ल्या संस्कृतीक मळावेल्या संशोधन वावरा खातीर तांकां देव बरें करूं आशिता। म्हजी वळख वेगळ्या पद्दतीन करून दिल्ल्या बद्दल आयच्या ह्या सुवाळ्याचे मुखेल सोयरे गोवा प्रांताचे प्रांताधिकारी जेजुईट गोवाचे फादर पेद्रो रॉड्रिगेज। आयच्या म्हज्या पुस्तक जे हांवें पुस्तक अणकारीत केलां ताचेर उलोवपी आनी गोंयचे एक ज्येश्ठ कोंकणीचे अभ्यासक फादर मावजीन आताईश। ह्या ज्या कोंकणी केंद्रांत हांव वावुरतां तुमी सगळे जाण जमल्या त्या थॉमस स्टीफन्स कोंकणी केंद्राचे प्रशासक आद्य संचालक फादर जुजे सिल्वेरा। म्हाका कांय वेळाचेर तोंडाक पट करून नांव येना, सगळे खबर आसता पूण तोंडार येना पुस्तकां। फुडें बशिल्ले सगळे मानेस्त म्हजे इश्ट डॉक्टर नंदकुमार कामत, फादर डॉक्टर मिरांडा, म्हणजे फ्रांसीस नोरवन, आमचे पयलीं सावन बाब तमाजीन कार्दोस, तांची घरकान्न आयरीन, आपोलो, फादर टोनी, सगळे जाण म्हणजे घरची आयल्या जाणा मुद्दाम काणकोणसून। फादर आपली सिस्टर एड्रिना आसा आनीक खूब जाण अशे मागपी बरे मागपी आसात। आमच्या गोवा गेझेटियरचो कार्यकारी संचालक जो आसा आमचो डॉक्टर बालाजी शेनय, ताका बरोबर म्हजे एक बरे मागपी डॉक्टर सुबोध केरकार, अशे सगळे जाण हांगा आसात। म्हाका खूब खोस भोगता तुमकां सगळ्यांक येवकार दिवपाक। आज सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हळ्यार अशें की जेजुईटा बद्दल आमी जे कोंकणी लोक आसात न्ही तांकां खुबशे उणें खबर आसा आनी ताका लागून जेजुईट म्हळ्यार आमी क्रिस्तांव इतलोच भाग एक तकल्यान धरतात आनी फुडें वतात। पूण परिस्थिती अशी आसा की जेन्ना तुमी जेजुईटा बद्दल विचार करपाक लागतात, वाचप करपाक लागतात, समजून घेवपाक लागतात तेन्ना कळटा की जेजुईटांनी शिक्षण आनी ह्या क्षेत्रांत शिक्षणाच्या खास करून धर्मप्रसार हो कोर तांची ड्युटी। पूण त्या धर्मप्रसारा बरोबर संपूर्ण संवसारात शिक्षणाच्या क्षेत्रात येदो व्हडलो वावर जाणी केला त्या जेजुईटांक हात धरपाक आनी कोण ना अशा पद्दतीचो वावर तांणी केल्लो आसा। म्हणून ह्याच परंपरेंत आज दोगांय जाण हांगा बशिल्ले आसतात मनीस आमचे प्रोविन्शियल फादर पेड्रो रॉड्रिगेज जे एक बऱ्यापैकी शिक्षक, कितल्योश्योच 2-3 शिक्षण संस्था सुरू करपाक तांणी फुडाकार घेवन तांणी सुरू केल्यात। आमचे लोयला हायस्कूल तुमी जाणात, लोयला हायस्कुलाचो सगळो मूळ फातर घालपी म्हणटा तशें आमचो फादर प्रोविन्सियल। त्याच बरोबर तांणी अशा पद्दतीची वेगवेगळी सेंट ब्रिटो हायस्कुलांत ते हेडमास्टर आशिल्ले, प्रिंसिपल आशिल्ले, लोयला हायस्कुलांत प्रिंसिपल आशिल्ले, बेळगांव हायर सेकंडरीचे प्रिंसिपल आशिल्ले। अशा लिडरशीप मिशन करपी अशें इतलो व्हडलो मनीस आज आमच्या मदीं आसा। आनी त्याच बरोबर फादर मावजीन राशोल आनी पिलेन सालिगांव जी सेमिनारी आसा तातूंत
इतलो मोठो वावर करपी आनी ती कशी चलची सेमिनारी हाचो सगळो हें थारावपी अशा पद्दतीचो तांणी नेम घालून दिवपी अशा पद्दतीचो एक ज्येश्ठ मनीस जो कोंकणीचो एक मोठो खेडेकार अभिमानी आनी जाणी कितलेशे पद्दतीचे हातून आमच्या धर्मप्रसाराच्या हाजे सायडीच्यान जें बरें बरें काम करपाक जाता तें सगळें केल्लो असो मनीस. ह्या दोन व्हडले मनीस आमचे मदीं आसा. फादर जुजे सिल्वेरा तुमी जाणात आमच्या हाजे प्रशासक आनी तो बरोपैकी लेखक आनी तो दर म्हयन्याची रोटी ह्या मेळाव्याचो तो संपादक. अशा लोकांच्या सान्निध्यात अशा लोकांच्या उपस्थितीत म्हज्या पुस्तकाचें आज लोकार्पण जाता हो खरें म्हजे खातीर एक खूब म्हत्वाचो असो म्हज्या आयुश्यांतलो खीण. हे जे लोक आमी हे सगळे म्हणटात की असो म्हज्या आयुश्यांतलो खीण म्हणजे कितें, हांव जेन्ना हांगा ह्या थॉमस स्टीफन्स कोंकणी केंद्रांत संचालक म्हणून आयलो तेन्ना म्हाका दिसलें की म्हाका पयलीं खबर नाशिल्ली म्हणजे ह्या सगळ्या जेजुईट एकूण कार्या बद्दल. मागीर जेन्ना कळपाक लागलें तेन्ना म्हाका दिसपाक लागलें की हांवें कितें तरी ह्या संस्थे खातीर करूंक जाय आनी ह्या संस्थे खातीर करतलो जाल्यार कितें करतलो. तर म्हजे पद्दतीन हांव सदां विचार करतां कितें कितें नवीन नवीन हांगा घडणुको करपाक जातात, नवीन नवीन कार्यावळी करपाक जातात, लोकांक चडांत चड लोक हांगा येवन ते अशें करपाक जाता. कारण लोकांनी येवप म्हळ्यारच ह्या संस्थेची वळख जावप, लोकां मदीं पावप. म्हणजे त्या दृश्टीन हांवें सदांच हातून प्रयत्न केलो आनी गेल्या 1.5 वर्सां अश्यो वेगवेगळ्यो कार्यावळी हांगा जाल्यो. पूण जेन्ना फुडें एक दीस म्हाका म्हजो सहकारी जाल्यार म्हाका सतत एक वेगळ्या हाजेर तो म्हजो इश्ट डॉक्टर नंदकुमार कामत ताणें एक दीस म्हाका सांगलें की फादर थॉमस स्टीफन्साचें चरित्र एक हाजेर आसा, तुवें पळयलें तें केन्नाय. म्हणजे हांवें म्हणलें ना, तो म्हाजो अमूक हाजेर आसा, आपूण तुका जाल्यार हें धाडटा. आनी ताणें म्हाका तें हाजी धाडून दिली वॉट्सॅपाचेर. हांवें ती वाचली आनी तेन्नाच थरयलें की हें हांवें पुस्तक जर कोंकणीन धाडलें जायत न्ही जाल्यार एक बरो वाव म्हज्या हातांतल्यान जाल्ल्या सारको जातलो. आनी म्हूण तेन्ना हांवें फादर केल्विनाक मेळ्ळें. तेन्ना तो हांगा आशिल्लो आनी आमचो फादर जुजे थंय बागा हातून रिट्रीटाक इन्चार्ज आशिल्लो. ताका लागून ताका हांवें म्हळें की अशें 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 आसा आनी हांव तें करपाक सोदतां. ताणें वेळ केलो ना, म्हाका कर तूं न्ही कर आमी म्हाका पब्लीश करुया आमच्या सेंटरा मार्फत. आनी हांवें तो हें सगळें घडलें आमच्या मे म्हयन्याक आनी आज सप्टेंबर ह्या 4 म्हयन्यां भितर हें पुस्तक येता. आनी हें करपा खातीर खूब जाणांनी तकालस घेतल्या. कोणें हें टायपींग करपा खातीर म्हजी सहकारी आसा ती स्वरा पेडणेकार ताणें खूब तकालस घेतल्या. बाकी सगळ्यांनी तर म्हाका सतत सहकार्य दिलो आनी हें सगळें पुस्तक आज तयार जावन आज ताजें लोकार्पण जाता. खरें म्हळ्यार म्हाका थॉमस स्टीफन्सा बद्दल सतत एक क्युरियोसिटी आशिल्ली. आनीक हो मनीस 24 ऑक्टोबर 1519 आमच्या गोंयांत पावलो आनी ताणें रोखडेंच भारतीय संस्कृती कडेन तो एकजीव जालो. ताणें हांगसरली कोंकणी आनी महाराष्ट्रांतली मराठी भास हाचो अभ्यास केलो. खास करून ताका तेन्ना लिखीत जें कितें मेळटालें तें सगळें मराठींत आशिल्लें. आनी म्हणून आमची एक मोठी पुराणाची परंपरा आशिल्ली आनी ह्या पुराणाचे परंपरेंत ताणें सगळ्या अशा पुराण परंपरेचो अभ्यास केलो. आनी तातूंत महाभारत आशिल्लें, द्रोणपर्व आशिल्लें, लिलाचरित्र आशिल्लें, नामदेव एकनाथ मुक्तेश्वर हांचे वेगवेगळ्यो रचना आशिल्ल्यो, तुकाराम गाथा आशिल्ली, दासबोध आशिल्लो. अशें सगळे हांचो ताणें अभ्यास केलो आनी जें जें कितें मेळटा ताचें पाठ सदांच आपले बरोबर तो सांबाळत आशिल्लो. तो जेन्ना जेन्ना राष्ट्र सेमिनारी आशिल्लो तेन्नाय थंय आशिल्लो, जेन्ना तो वसय गेलो तेन्नाय थंय आशिल्लो. हें सगळें घेवन ताणें तें इतलो ताजे अभ्यास केलो आनी तातूंतल्यान ताणें प्रेरणा घेवन ही क्रिस्त पुराण क्रिस्ताची हें चरित्र आपूण ह्या पुराणाचे शैलीक आपूण हें करतलो, भारतीय शैलीक अशें म्हणून ताणें हें सगळें आमच्या मुखार हाडलें. आनी तातूंत तो 70 वर्सां जगलो. हातूंतली 40 वर्सां तो भारतांत आशिल्लो, तो गोंयांत आशिल्लो आनी 1 वर्स तो वसय आशिल्लो.
ह्या सगळ्या हाजेमध्ये ताणें जवळजवळ 30 वर्सांमध्ये ह्या हाजें लेखन ताणें करपामध्ये घालयली आनी ताजें पुस्तक जें आसा हें क्रिस्तपुराण, हें क्रिस्तपुराण 1616 वर्सा छापून आयलें आनी हें छापून आयलें तेंय बी जे हातून म्हणजे देवनागरीत छापून आयलें अशें ताचे पुरावे दिवन ह्या लेखिकेन तातूंत सांगलां. पुस्तक ल्हान आसा पूण गुणवत्तेचे दृश्टीन तें म्हान आसा. हातून ह्या क्रिस्तपुराण जें आसा त्या क्रिस्तपुराणांत 10,641 ओवयो आसा. म्हणजे 10,641 ओवयो ताणें बरयल्या आनी ह्यो आतां नवीन पद्दतीन जेन्नाचे म्हणजे 16व्या शेतकांतले 17व्या शेतकांतली जी मराठी आशिल्ली त्या मराठींतल्यान हें बरयल्लें तें आज आमच्या लोकांक आयच्यान कळचें सारकें म्हणून फादर नेल्सन फाल्कानवान व्हडलो वावर केला आनी ताणें एक व्हडलें पुस्तक तें छापलां आनी ताचो आमकां सगळ्यांक आदार जाला. आनी त्याच पुस्तकाच्या आदारा वयल्यान डॉक्टर सिसिलिया कारवार म्हणटा ती वसईंत रावपी एक महाराष्ट्रांतली व्हडली बरोवपी, व्हडली विचारवंत आनीक अभ्यासक, तिणें ताचेर एक ल्हानशें चरित्र बरयलें आनी तो ल्हान कित्याक क्रिस्तपुराणाच्या संदर्भांतल्यान बरयता जाल्यार इल्लेशें बरोवपा जायना, त्या सगळ्याक आनी कमी उतरांत सांगप कठीण आसा. आनी तें हें तिणें मराठींत बरयलें आनी त्या मराठींत बरयल्या पुस्तकाचें नांव सादारण अशें कोणाक लक्षांत येवपा सारकें नाशिल्लें. ताचें नांव आशिल्लें तुळशीची पाने. आतां ऑलिव्हला लगडली तुळशीची तेन्ना पुस्तक वाचतना सगळें लक्षांत आयलें पूण ना जाल्यार सर्वसादारणपणे अशें आसता की हें मथळो वाचलो की त्या पुस्तकाचें भितरलें कितें आसता तें कळपाक जाय पूण तशें कांय कळना तुमकां त्या नांवांतल्यान. ऑलिव्ह म्हळ्यार इंग्लीश परंपरा आनी तुळस म्हळ्यार भारतीय परंपरा. ह्या दोन्ही भारतीय परंपरा आनी इंग्लीश परंपरा जी आशिल्ली पाश्चात्य परंपरा तांचे दोगांचोय मिलाप, तांच्या दोगांचो संस्कृती संगम जालो आनी तो घडोवन हाडलो आमच्या फादर थॉमस स्टिफन्सान. हें तिका त्या हातूंतल्यान सांगपाक जाय आशिल्लें. म्हणटकीर हांवें थोडेंशें स्वातंत्र्य घेवन हांवें नांव दिलें फादर थॉमस स्टिफन्साची संस्कृतीक भावपणाची उजळून. कित्याक म्हळ्यार तातूंतल्यान स्पश्टपणे कळचें आमच्या वाचकांक म्हणून हें नांव हांवें त्या पद्दतीन दिलें. मूळ लेखिकेन बरयतना कांय वेळाचेर महाराष्ट्र राज्य साहित्य संस्कृती मंडळान म्हणजे सरकारान तें छापलां आनी तिणें बरयलें तातूंत केन्ना एक एथिक्स म्हूण आसता त्या वेळाचेर ज्या पद्दतीन ताणें कितें बरयिल्लें आसा तातूंत त्या बरपावळीक बदल करपाक म्हाका अधिकार ना. तो तशें ताजे नंतर तूं तुजें कितें म्हणपाक आसता आसा पूण तिणें तातूंत थोडेशें हें घेतना तातूंत काही व्याकरणाचे नियम लावन तातूंतले खंय बरेचशे अनुस्वार काडले हें केले. म्हणटकीर हांवें हें करतना तें परिपूर्ण जावचें पुस्तक ह्या दृश्टीन हांव सगळो प्रयत्न केला आनी त्या दृश्टीन हांवें फादर नेल्सन फाल्कान ज्याच्या पुस्तकाचेर आदारून तिणें तें सगळें बरयलां तें मूळ पुस्तक घेवन हांवें ह्या पद्दतीन हें सगळें बरयलां आनी हातूंत व्याकरणाच्यो चुका आसनाये, हातूंत कसलेच त्या पद्दतीन सगळ्यांक कळचें अशा पद्दतीन हें सगळें बरयिल्लें आसा. म्हणटकीच ही एक हें प्रेरणा म्हाका फादर थॉमस स्टिफन्साच्या हातूंतल्यान मेळ्ळी आनी ताका लागून हें हो वावर म्हज्या हातान धरपाक पावलो अशें म्हाका दिसता. आनी म्हूण ह्या 30-35 वर्सांनी बरयिल्ल्या हातून तांणी तें 37 वर्सांनी छापिल्लें हें पुस्तक आज ताजे बद्दलची म्हायती दिवपाचें एक ल्हानशें माणकुलें पुस्तक, एक 100 पानांचें पुस्तक आसा आनी ह्या 100 पानांच्या पुस्तकांत 100 नंबर म्हणजे 100 गुण दिवपा सारकें हें आसा अशें म्हणजे हें दावो ते सगळें वाचकांनी ठरोवपाचो. हें सगळें घडपाची हें करपाची म्हाका मदत जाली. ज्या लोकांनी म्हाका मदत केली तांचे खातीर उपकाराची 2 उतरां मुद्दाम सांगूंक जाय नाजाल्यार हांव अनग्रेटफूल जातलो. तर डॉक्टर सिसिलिया कारवार हिणें तें बरयिल्लें तिका हांवें पयलीं विचारलें ना. ताचें कारण अशें की महाराष्ट्र राज्य साहित्य संस्कृती मंडळान तें छापिल्लें म्हणजे महाराष्ट्र सरकारान छापिल्लें. सरकारा कडेन हांवें हें पुस्तक पळयतकीच हांवें म्हणलें हांव हें करपाक सोदतां तेन्ना वाचक म्हाका तुमी तुमची मान्यताय दिवची. गोंयच्या सरकारा कडेन मागिल्लें जाल्यार कदाचित म्हाका एक 2 म्हयने लागता आशिल्ले पूण 15 दिसां भितर म्हाका धाडलें तूं कर मान्यता दिवं ताणें. तांचे खातीर एक तांचे उपकार
डॉक्टर सिसिलिया कारवाले तांचेय मी मूळ लेखिका म्हणजे तिजेय उपकार, डॉक्टर नंदकुमार कामतीन जर म्हाका मूळ सुचय नाशिल्लें जाल्यार तें जावप शक्य नाशिल्लें म्हणून ताजेय उपकार, आनी फादर केल्विनान म्हाका जर त्या वेळाचेर उमेद दिली नाशिल्ली जाल्यार तें हांव एखाद्याक करपाक पावूंक नाशिल्लो किंवा एखाद्याक डिले जाता आशिल्लें, ताचे खातीर तांचे उपकार. दामोदर घाणेकार म्हणटा तो आमच्या व्याकरणाचो एक जाणकार. म्हजी पुस्तकां म्हजी अडचण ती जाता की हांव मराठींतल्यान खूब पुस्तक बरयलां, मराठींतल्यान शिक्षण जावं, कोंकणींतल्यान बरयतना म्हज्या व्याकरणाच्यो खुबश्यो चुको जावपाक शकतात म्हणून आनी ताजे कडच्यान बरयल्ली तर व्याकरणाचे दृश्टीन सारकें जावचें ना हाजी एक जतनाय घेता. तर ताका म्हाका आमच्या दामोदर घाणेकारान सदांच आदार जाता. विली गोयस हो आमचो आर्ट कॉलेजीचो, गोवा कॉलेज ऑफ आर्टाचो प्रिंसिपल, पूण तो सदांच असले आमच्या केंद्राच्या कामाक सदांच फुडें आसता मदत करपा खातीर. ताणें आमकां हे पुस्तकाची चित्र जें आसा तें काडून दिलें. आनी ह्या चित्राचें एक वैशिश्ट्य म्हळ्यार अशें की आमच्या डॉक्टर सुबोध केरकार गोंयचो फामाद जो आमचो कलाकार आसा, आमचे मदें आज आसा हांगा, तर तांणी लाकूड, लोखंड आनी खास करून जे छापखान्याक वापरताले, म्हणजे कारण आशियांतलो पयलो छापखानो गोंयांत जालो, त्या वेळाचेर तातूंत वापरताले ते खेळे आनी हे सगळे वापरून अशा पद्दतीची कलाकृती केली. आनी ती बी थॉमस स्टिफन्साची. आनी ताजेर मुख्य म्हणजे क्रिस्तांतलो भार आसतो क्रिस्त पुराणाचो. म्हणटकीर त्या दृश्टीन ताणी केल्ली ते हे आज हांगा आमी डिस्प्ले केला आनी ताजो वापर करून विली बाबान आमकां सुंदर पद्दतीचें एक चित्र मुखपृश्ठ ताचें तयार करून दिलें. त्या सुबोध केरकारान म्हाका मान्यताय दिली हे सगळें करपा खातीर, त्या खातीर तांचेय आभार. लीना बोरकार हांगा आसा आनी तांची सांगातली आनी लोकमान्य प्रोसेस हातून हें छापून हाडलां. हें आमी दर वर्साक आमची स्टोरी थंयच छापतात, वेगवेगळे कार्य काम करपा आसल्यार थंयच छापतात आनी तांच्यान खूब बरें सहकार्य मेळटा आनी तांची बारीकसाणेन सगळें करून सुंदर पद्दतीन ती छापतात. ताचे खातीर तांचे उपकार. म्हजी सहकारी स्वरा पेडणेकार हिणें सगळें पुस्तक टायप केलें, तातूंत मध्ये चुकांच्यो दुरुस्ती करून घेतल्यो, सगळें खूब वेळान तें हें केलें आनी हें सगळें करतना गेल्ली अनेक वर्सां जवळ जवळ म्हाका दिसता हांव 40-45 वर्सां लेखनाचें काम करता. म्हाका शांतताय जाय आसता. सो शांतपणान जेन्ना वचून हांव बसना तेन्ना वचून म्हजी तकल्यांतल्यान कितें आशिल्लें तें सगळें बरोवन येना आनी हें सगळें शांतताय दिवपाचें काम घरा कडेन म्हाका म्हजी घरकान्न करता आनी ताका लागून तिका ह्या हाजें बरेचशें श्रेय मेळटा. कारण हांव जेन्ना बरोवपाक बसता तेन्ना घरां बोवाळ जावपाक नजो, आवाज जावपाक नजो, हें जावपाक नजो, वेळच्या वेळाचेर म्हाका च्या हाडून दिवपाचो आनी हें दिवपाचें, हें सगळी काळजी ती घेता. म्हणटकीर तिका ह्या बरेचशें श्रेय आसा. म्हणटकीर आज पर्यंत एक बरी वावर म्हज्या हातांतल्यान जालो साहित्याच्या क्षेत्रांत, तिचो वाट खूब म्हत्वाचो आसा. म्हणटकीर तिजेय आभार. आनी तुमी सगळे जाण आतां आयल्यात आनी तुमी सगळ्यांनी म्हजे बद्दलचें आशिल्लें तें प्रेम मोग दाखयलो आनीक त्या ह्या साहित्याचे बद्दल आनी साहित्य निर्मणी बद्दलय तुमची एक उमेद दाखयली. त्या खातीर तुमचे आभार मानता आनी तुमकां सगळ्यांक म्हज्या मनांत अर्जांतल्यान तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. आनी म्हजी थोडेशें लांबिल्लें पूण थोडेशें सांगूंक जायच आसा कांय वेळाचेर तें हांव हांगा थांबतां. देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. जरी तुम्ही म्हटलें की तुमचें उलोवप जें आसा तें चड लांब जालें तरी म्हाका दिसना अशी की खंयचीच अशी व्यर्थ अशी म्हायती तुमी आमकां दिली. सगळी विस्तारान जी फादर थॉमस स्टिफन्सा विशीं वा तुमच्या वावरा विशीं जी तुमी म्हायती आमकां दिल्या ती खूबच मोलादीक आशिल्ली. त्या खातीर हांव परत एक फावट तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. कार्यावळ मुखार व्हरतना हांव मागता ह्या केंद्राचे प्रशासक फादर जुजे सिल्वेरा हांचे लागीं आनी मुखेल सोयरे प्रोविन्शियल फादर पेद्रू रॉड्रिग्स तशेंच पुस्तकाचेर उलोवपी फादर मौजिन्यो आतायट हांची वळख आमकां करून दिवची. आयज आमकां मुखेल सोयरे कशे लाभिल्ले आसा आमचे गोंय प्रांतीक वडील जेजुईट वडील फादर पेद्रू रॉड्रिगीस. ते गोंय प्रांताचे
जेजुईट प्रांतीक वडील गोवा जेजुईट प्रोविन्शियल ह्या वर्सा अभिलांत तांची नेमणूक जाल्ली आसा। ते मूळ गांवांत वैदोणचे आल्दोनान आनी पणजे प्रोविन्शियलिटीन ते रावतात। इतिहास आनी आर्किओलॉजी ह्या क्षेत्रांत तांणी मास्टर्स पदवी जोडिल्ली आसा। तेच परी कर्नाटका विद्यापीठांतल्यान शिक्षणांत मास्टर्स पदवी तांणी घेतल्या। सेंट ब्रिटोस म्हापसा तेच परी लॉयोला माडगांव तशेंच सेंट पॉल बेलगांव हांगासर प्रिंसिपल म्हूण ते वावुरल्या। लॉयोला हायर सेकंडरी आनी सेंट पॉल प्री युनिवर्सिटी ह्या पावंड्यार हाडूंक तांचे मोठे योगदान आसा। आज आमच्या ह्या कार्यावळीक मुखेल सोयरे कशे तांकां लाभिल्ले आसा देखून आमी तांचे उपकार आठयतात। आयच्या ह्या पुस्तकाचेर उलोवप करूंक आमकां लाभिल्ले आसा पाद्री मोजेक ते आतां येता। खेरीत भाशेन तांकां आमी येवकार दिता। मूळ गांवांत हांगाचेच ते सावयचे सारीगांव पिल्यांचे सेमिनारींत ते आसतात आनी थंय आसलेल्या पोस्ट ग्रॅज्युएट सेमिनारिस्टांक लातीन भास तशेंच हेर कांय विशय ते शिकयतात। रोमाच्या उर्बानियान विद्यापीठांत कॅनन लॉ क्षेत्रांत तांणी लायसन्सींग केल्ली आसा। 15 वर्सां होच विशय राजदूतचे सेमिनारींत तांणी शिकयला। 1990 ते 2019 ह्या वर्सा मेरेन गोंयचे आर्च डायसिसीन जुईस म्हूण कॅनन लॉयर म्हूण तांणी वावर केल्लो आसा। ते एक बरी कोंकणी मोगी बरोवपी आनी एक्टिविस्ट। हिस्टॉरिकल मोनोग्राफ ऑन द राशोल सेमिनरी हे पुस्तक तांणी संपादीत केल्लें आसा। उजवाडाक येतल्या आयच्या पुस्तकाचेर आपले विचार मांडून आमचे महामंत्रण तांणी स्विकारले देखून आमी केदी भाशेन खुशालकायेन तांकां देव बरें करूं। बरयल्लें आसा तांणी आमकां एक ल्हान संदेश पाठयल्लो आसा। तो संदेश तुमकां वाचून दाखयता। ओलिव्हला लगडली तुळशीची पाने हे फादर थॉमस स्टीव्हन्स हांचे अल्पचरित। फादर स्टीव्हन्साची सांस्कृतीक भावपणाची रुजवण ह्या नांवान कोंकणींत डॉक्टर पांडुरंग फळदेसाय हांणी अणकारीत केला। ताचो लोकार्पण सुवाळो आयज आसा। ही व्हड सन्मानाची आनी खोशयेची गजाल। फादर स्टीव्हन्स हांणी मराठी कवी जे संत जावन गेले तांचे बरपावडीचे रचने बरी क्रिस्त पुराण हे महाकाव्य बरयले। ताची प्रस्तावना एकनाथ संतांच्या काळावेल्या गद्यांत आसा। त्या विराम चिन्हांचो वापर पयलेच फावटी केलेल्यान मराठीक दिलेली ही देणगी आसा। संस्कृती संगमाचे उदाहरण कशें मराठी वाङ्मयाच्या इतिहासान फादर थॉमस स्टीव्हन्स हांचें नांव पोरांतून उरलां। आमच्या महाराष्ट्र राज्य साहित्य आनी संस्कृती मंडळान प्रकाशीत केलेल्या ह्या फादर थॉमस स्टीव्हन्सचे अल्पचरित फादर थॉमस स्टीव्हन्स कोंकणी केंद्रातर्फे प्रकाशीत जाता। हे मराठी आनी कोंकणी भाशा भगिनी खातीर प्रसाद चिन्ह आसा। आयच्या ह्या पुस्तकाच्या लोकार्पण सुवाळ्या दिसा म्हजी उनवदीत परबी भेटयता आनी अनुवादक डॉक्टर पांडुरंग फळदेसाय आनी फादर सुजीस वेरा हांचे अभिनंदन करता। डॉक्टर सिसिलिया कार्बन। देव बरें करूं फादर। मराठीतले एक फामाद कवी मंगेश पाडगांवकर आपले एके कवितेंतल्यान म्हणटा, ज्यांची हृदये झाडांची त्यांनाच फुले येतात, ज्यांची हृदये झाडांची त्यांनाच फुले येतात, तेच गुच्छ बनवून पावसाळा हुंगून घेतात। अशी झाडां आनी फुलांची काळजां आशिल्ले व्यक्ती आमच्या माचयेर उपस्थित आसात तेन्ना म्हाका दिसता की ह्या फुलांकूय तांच्या हातांत वचपाक आवडटलें। म्हाका बाय स्वरा पेडणेकर हांचे लागीं तांणी मुखेल सोयरे प्रोविन्शियल फादर पेद्रू रॉड्रिगीस हांकां फुलां भेटोवन येवकार दिली।
फुडले सुवातेर मागता श्री शंकरचारी हांचे लागीं तांणी फादर मॉझिन्यो आताय हांकांय फुलां भेटोवची. आनी म्हाका बायस्वरा पेडणेकर हांचे लागीं तांणी प्रशासक फादर जुजे सिल्वेरा हांकां फुलां भेटोवची. हो मनीस जेजुईत प्रांतीक वडील, हो मनीस केंद्राचे संचालक, हो मनीस प्रशासक, ह्या तांची नांवां घालिना. सगळे आमी भोव मनीस माचयेर बसलेले आनी हांगसर सतरा बसलेले, पण सगळ्यांक तुमकां मानेस्तांक हांव म्हजो नमस्कार करता. आयच्या सुवाळ्या बद्दल उलोवंक म्हाका आपयलो देखून हांव केंद्राक आभारी. म्हाका कित्याक आपयलो नको, कित्याक हांव चड उलोवपी न्हय, बरोवपी न्हय, हांव एक एक्टिविस्ट. हांव 25 वर्सां भरता हें केंद्र ह्या गुड्यार आनी हे इमारतीन आयल्या. गुडो म्हणटाले आमी, गुडो ल्हान आसतना गुडो म्हणल्यार तो गुडो आहा पळय तो म्हणून, तो गुडो म्हणजे दोंगराची तेंगशी. ह्या गुड्यार हांगसर आयल्यार आयज 25 वर्सां करता. त्या आदी थोडोसो काळ हें केंद्र मिरामार आसलेलें, जेजुईत आकारणे घराच्या एका भागांत. धर्मीक आकारणी आनी संशोधन एकामेकाक जुळनात आनी दोगांकूय सरळ सुवातूय मेळना. म्हणटच आकारणी थंयसरूच दवरून कोंकणी संशोधन केंद्र हांगा हाडलें. ही जानबायेची येवजण दोगांकूय बरी. हे इमारतीची जी वास्तुकला, आर्किटेक्चर गोंयची जायते फावटी म्हणटा जाता पोर्चुगीज हावजां न्हय, तेंची गोंयची गोवन हावजीस. वातावरण भारतीय म्हणून गेलो अशें जायते आसा. आमी हें पुस्तक वाचता, म्हाका उपकारलें तें, म्हाका जायते उपकारलें. वेगवेगळ्यो चुकी आसात, अदीक करून नामा विशीं. ह्यो चुकी डॉक्टर पांडुरंग फळदेसायाच्या अणकारांत नाच त्यो नाच, सगळ्यो चुकी पयस दवरल्यात, भायर गेल्यात. हें भाशांतर चुकी विणें आनी सुंदर भाशांतर हें म्हजें सांगूंक जाता. कोंकणी हांव वाचतां, अदीक करून देवनागरीन वाचतां. तें उजवाडा हाडूंक म्हाका अभिमान आनी खोस्त भोगता. डॉक्टर पांडुरंग फळदेसायाचें आनी ह्या केंद्राचे, फळदेसायाचे आनी ह्या केंद्राचे हांव उपकार मानतां. आनी ताणें सांगलां ते भशेन 2 मिनटांनी सोंपयता. उलयतना एक गजाल म्हाका दिसली, आमचे फादर मावजीन सांगतले म्हणून. ह्या पुस्तकांत फादर थॉमस स्टीफन्स हें नांव 3 तरांनी घेतलां. फादर थॉमस स्टीफन्स हें इंग्लीश नांव, जाल्यार आमी आमच्या केंद्रान घेतलां थॉमस स्टीफन्स कोंकणी केंद्र. आनी तिसरें फादर थॉमसच सांगता आपलें नांव कितें,
तो म्हणटा पाद्री तोमास एस्टेवान. म्हणजे हे तिन्ही नांवां ह्या आपणायल्यात. म्हणजे कोणें जर त्या पुस्तका बद्दल घुसपागोंदळ जालो जाल्यार ती तिन्ही नांवां जशी आसात ताणें जेन्ना आपल्याक अशें नांव म्हणा तेन्ना तें तशेंच दवरलां. आमच्या केंद्राचें नांव आमी बदलपाक शकना तें तशेंच दवरलां. आनी फादर टॉमस स्टीफन्स हें तांचें ताज्या इंग्लिशीचें नांव तें तशेंच दवरलां. म्हणजे खंय कितें गोंधळ बिदळ जाल्लो जायत जाल्यार मातसो आनी सोमते हा रोमांत आसतना लातीन केल्लें टॉमस स्टेफन्स. फादर, म्हाका दिसता की तुमी जे तरेन आशय, अर्थ आनी संदर्भ आमकां सगळ्यांक मिश्कील स्वरुपांतल्यान मदीं मदीं जो कळीत केलो तो कोणाकूच समजूंक ना अशें जावं शकना. तेन्ना तुमच्या मिश्कील स्वरुपान उलोवपाची हांव मुद्दाम तोखणाय करता आनी तुमी दिल्ल्या ह्या ज्ञानाचेर हांव ते खातीर तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. ज्या खिणा खातीर वा ज्या कार्या खातीर आमी सगळीं हांगा जमल्यात म्हाका दिसता सगळीं जाणां ते खातीर उत्सुकतायेन वाट पळयतात आसतली. तेन्ना अदीक वेळ वगडाय नासतना हांव मागता मुखेल सोयरे प्रोविन्शियल फादर पेद्रू रॉड्रिग्स हांचे लागीं तांणी पुस्तकाचें लोकार्पण करचें. मुखेल सोयऱ्या लागीं तांणी लेखकाक एक पुस्तकाची प्रत आनी फुलांतुरो भेटोवन तांचो भोवमान करचो. ह्या वेळार तांणी आपलें उलोवप करचें. Macie raz kiedy Father Mocin आमच्या आईचे पुस्तकाचे अणकार करपी डॉक्टर फळदेसाय, फादर जुसे, हेर फादर्स आनी म्हज्या मुखार भाव भयणींनो, आज एक खेरीत भाशेन आमी जमल्या हो पांडुरंगाक आमची शाबासकी आनी तेंको दिवंक. कांय वर्सां फाटीं पयलीं सिसिलिया कार्वालो टॉमस स्टीफन्साच्या जिवितार आनी वावरार वयर मराठी भाशेंत एक पुस्तक बरयलेलें. हें पुस्तक हो नेमाक जाल्लें आसा आनी हें पुस्तकाक अदीक करून कोंकणी वाचतल्यांक फायद्याक पडून टॉमसाच्या जिविताची आनी ताच्या वावराची जाणवाय मेळूंक पांडुरंगाक एकमतीन भाशांतर केल्ली आसा. म्हाका अभिमान भोगता की डॉक्टर पांडुरंगान आपलो मोलादीक वेळ आनी मन घालून हें पुस्तक कोंकणींतल्यान आयज उजवाडाक हाडलां. देखून गोंयचे जेजुईट प्रांताच्या वांगड्यांच्या नांवान म्हजें दिनवास आयज गोंयांत टॉमस स्टीफन्साच्या जिविता वयर बरयलेलें हें कदाचित पयलें पुस्तक कोंकणींतल्यान उजवाडाक हाडलेलें आसा. संस्कृतीक
रुजवण एक वांटो घेवन देखून हांगा जल्मल्याक म्हज्या सगळ्यांक तुमकां दिलवास. अशे भाशेन आमकां तेंको आनी आदर दितले म्हूण हांव आस बाळगितां. आनी तशेंच म्हजी परबी आयज डॉक्टर पांडुरंगार तांणी हें पुस्तक उजवाडाक हाडलेलें आसा. तुमी ताचो आस्पाव घेवचो ही म्हजी मागणी. देव बरें करूं. देव बरें करूं फादर. हे पुस्तक प्रकाशीत करपा खातीर जायत्या जाणांनी आपलो हातभार जो आसा तो लायिल्लो आसा आनी ते खातीर हांव मागता मुखेल सोयऱ्या लागीं तांणी ह्या आदाराची भेट म्हणून आमच्या ह्या जे कोण सहकारी आशिल्ले तांकां सगळ्यांक एक एक प्रत भेटोवची. पयले सुवातेर जाणी हो मूळ विशय वा ही मूळ संकल्पना डॉक्टरांक ताची वळख करून दिली ते म्हळ्यार डॉक्टर नंदकुमार कामत हांचे कडेन